कोंकणी उलोय लंडन फुलोय हे कार्यावळीन तुमचे मुखार एक कविता सादर करता बेबदो, जी रचल्या सेझर बाब डिमेलो हाणीन मॅकलीन फेर्नांडीस हिच्या आवाजान. तर आयकात बेबदो. बेबदो सुरांटो केन्ना मरतलो काय अशें घोवाक म्हणटा बायल. बेबदो सुरांटो केन्ना मरतलो काय अशें घोवाक म्हणटा बायल. तर कित्याक बेबदेपण आयलें हाचेर उक्ती कोत्ता फायल. पयलीं 25 वर्सां बरे भाशेन चल्लीं विथ अ स्वीट स्वीट स्मायल. उपरांत ट्याव ट्यूव तूं असो तूं तसो आनी बायल वजे भासपाची कायल. उपरांत ट्याव ट्यूव तूं असो तूं तसो आनी बायल वजे भासपाची कायल. बायल सदांच वचो बाजारान, टायम तिचो सदांच दनपारचो 12 वरांचेर. बायल सदांच वचो बाजारान, टायम तिचो सदांच दनपारचो 12 वरांचेर. थंय तिका मेवतालो नुस्तेकार पेद्रू, मोग चलतालो एकामेकाचेर. नुस्तें मोटे मोटे, पांपलेटां, इसवण, सुंगटां मेवतालीं फुकोट मोगाचेर. हाकाच लागून घोव बेबदो जालो, पोल्यो नेजो जावन मोग त्या नुस्तेकाराचेर. हाकाच लागून घोव बेबदो जालो, पोल्योंक नेजो जावन मोग त्या नुस्तेकाराचेर. मोग वाडत आनी चडत गेलो पूण झोगडी थांबनान घरान. मोग वाडत आनी चडत गेलो पूण झोगडी थांबनान घरान. आयकोनासली ती ताच्या घोवाक त्या मोगाच्या बारान. त्या नुस्त्याचो फायदो तो काडी तिंट्यार बाजारान. त्या नुस्त्याचो फायदो तो काडी तिंट्यार बाजारान. अशें नुस्तें खावन खावन जालेली टुणटुणीत आंगान. अशें नुस्तें खावन खावन जालेली टुणटुणीत आंगान. घरान केन्नाच फाल्त नासली ती नुस्त्याची कोडी. घरान केन्नाच फाल्त नासली ती नुस्त्याची कोडी. नुस्तेकाराचो मोग करून करून तुट्टाली तांच्या मोगाची जोडी. पावसाच्या दिसांनी जेन्ना बोन आसताल्यो नुस्त्याच्यो बोटी, तेन्ना मोगाचे बोटीक पडटाली सुटी. तेन्ना मोगाचे बोटीक पडटाली सुटी. अशें त्या घोवाक दिसपोटी घाली गायी आनी मार. अशें त्या घोवाक दिसपोटी घाली गायी आनी मार. चिंतून चिंतून नाका दिसतालो ताका हो संवसार. बेबदेपण आयलें बायलेक मेवतोच नुस्तेकार. साक्रामेंताची बायल जाली बाजारी करून तो बाजार. साक्रामेंताची बायल जाली बाजारी करून तो बाजार. भुलोव नाकाय कोणाक त्या वस्तूंच्या आशेन. भुलोय नाकान करून त्या मोगाची दुर्दशा. करून तो घात दुसऱ्याक म्हणो नाकाय बुशा. एक दीस तुमकां गोमतोले मेवतोच त्या कास्तीची सोजा. तेन्नाच गोमतोले तुज्या जिवितान जातोच तीच दशा. तेन्नाच गोमतोले तुज्याय जिवितान जातोच तीच दशा.